भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, मासिडोनियाच्या पवित्र सभेंत देवान दयाळाय दाखोवन तिची खबर तुमकां सांगता. पोव व्हडा कोश्टा दोगदांनी ताची परिक्षा जाली. ती एकदम गरीब जाली, तरी ती सदांच खुशाल आसली. असले परिस्थितींत बरोन ओत्ता तसले उदारपण ताणें दाखयलें. कित्याक आपले कुवेती प्रमाणे आनी कुवेती वयर पर्यान आमच्या भाव भयणीक मजत करपाची सेवेंत आपणाकूय वांटो दी म्हूण ते सभा आपखोशेन आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो. हाची हांव गोवाय दितां. इतल्याक आमी रावन आसल्या. कित्याक म्हणल्यार सोम्यांक ताणें आपलें जिवीत समर्पिलें आनी आतां ही देवाची खोशी म्हूण समजून आमकांय तें समर्पून दिलें. म्हणटूच तिता कडेन आमी अशें सांगलें, जशें ताणें हें उदार काळजाचें काम तुमचे मदें सुरू केलां तशेंच ताणें हें संपोवचें. तर तुमी सगल्यांत पयलीं म्हणगे भावार्थान उलोवपाचें, हुशारकायेंत, जाणवायेंत, सगले जतनायेंत आनी आमकां दाखयल्या तुमच्या प्रिती मोगांत, तशेंच हेय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. अशें सांगतना हांव तुमकां एक हुकूम घालिना, पूण हेरांचें उदारपण तुमकां दाखोवन तुमचो प्रिती मोग कसाक लावंक कितलो खरो तो पळोवंक सोदता. जेजू क्रिस्तान आमच्या सोम्यान कितल्या उदार काळजान आमचो मोग केलो हें तुमी बरी वळखतात. तो ग्रेस आसलो, पूण आमचे मदें येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो. अशें ह्या ताचे गरीबपणा वरवीं तुमी दैवीक देणांनी ग्रेस जावची म्हूण ताणें अशें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसोसोर सर्वेस्पराची वाखाणी करतलो. सगले म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितांक गायतलो. सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच खऱ्या उतरांचो. दुमाळो भोगतल्या खातीर तो नीट करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्या सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागोवलेल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिळगेचे पिळगेंत तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात.
माथ्यू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानांचो द्वेश धरतलोय अशें सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितल्या पासत मागात. ह्या परी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार कसली तुमकां मजुरी मेळत? दोन वसूलदारूय तशेंच करिना? आनी तुमच्या भाव भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार व्हडलेंशें कितें केलें तुमी? अणभावाटी लेगून अशेंच करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सुर्गीचो बाप संपूर्ण तशेंच तुमी संपूर्ण जायात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वड. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितल्या पासत मागात. नियाळाक आदार. एक शेजारी सदांच आपल्या शेजानीक पिडापीड दितालो, वायट उतरां सवतालो, पूण ती भोगशिता आनी ताचे खातीर मागता. एका दिसाक एटाक येवन ताचें तोंडूच धरता. 2 वर्सां तो बरो जाता आनी जिवीत बदलता. मनीस जावन आसा असोक्त, सोयबाचो आनी ह्या कारणाक लागून बोगोर ताळण्याक सांपडोन आपल्या उतरां आनी करण्या उरी पातोग आदारता. जायते पावट मनशाच्या तोंडांतल्यान असलीं उतरां उद्गारलेलीं आमकां आयकूंक मेळटा. ताका बूद शिकयल्या बगोर हांव कसोच वोगी रावचो ना. ताचे लागीं मोरसोर उलोवचो ना, व ताच्या मरणाक हांव केन्नाच वचपाचो ना. मनशाच्या वडांतलें व्हड नेणारपण म्हणल्यार हेंच, सदांच आपल्या दुस्मानाचो बदलो घेवंक. अशें करूंक आपूण आपल्या रचतल्या देवा बापा सुरशिलो पयस वेता म्हूण मनशाक मातपूण दुबावना. आयचे शुभ वर्तमानान आमकां आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक आनी आमकां पिडापीड दितल्या पासत मागूंक उलो करता. कारण आमी सगळीं जावन आसाव देवाची आपुरबायेची भुरगीं. आमचो देव जावन आसा मोगाळ, काकलुतसार आनी बोगसोणें दिनार. देखूनच आमी ताचे भुरग्यांनी ताचे सारकीं जावंक फावो. आसाव काय आमी आमच्या सोडवणदारा जेजू उलोवाक आमचो होयकार दिवंक आनी आमच्या दुस्मानांक ताच्या पदवेवार आनी नीत करतल्यांक हाताक घालूंक. रायज आमचो थाराव जावन दी म्हज्या दुस्मानांचो मोग करूंक, ताका भोगसूंक आनी ताचे खातीर मागूंक सदांच वावुरया.